डायबेटीस म्हळ्यार डायबेटीस मधुमेह आनी गोडेमूत हाणें आमच्या देशान सामकें थैमानच घातलां. जगान दुसरो नंबर लागता आमच्या भारताचो. डायबेटीस म्हळ्यार एक टेन्शन जाता आनी टेन्शन जालें की डायबेटीक वाडटा म्हणून भिवपाची गरज ना. ज्या भशेन डायबेटीस म्हळ्यार एक वाळटीच, ती जशी येदें व्हडलें लाकूड कांय करून पोखरून मोडून उडयता, त्याच भशेन डायबेटीस जातकून आमच्या शरिराची गत जावपाक शकता. म्हणून आमी डायबेटीस जातकून आमच्या शरिराची गत जावपाक शकता. डायबेटीस जालें म्हणून भिवपाची गरज ना. आतां आमी पळोवया एक घराण्यान डायबेटीस जातकून कसलें वातावरण तयार जाता तें. सुधीर नांवाचो येदो व्हडलो एक बिझनेसमॅन, ताका डायबेटीसाची लक्षणां दिसतात आनी तेंच्या घरान कशें वातावरण जाता तें आमी पळोवन घेवया. सुधीर, कितें जालें? माया खूब दीस जाले. म्हाका घुंवळ येता, दोळ्यांतल्यान काळोख येता, शेवूय येता, परत परत दगडी करपाक वचचें पडटा. मागीर दोतोरा कडेन वचून पळोवया आमी. उगीच सांगात कित्याक काडटा. पूण म्हाका दिसता तुमी काम खूब करतात, वेळार जेविनात, टेन्शनूय घेतात आनी रावतणाय करतात. वेळार जेविनात म्हणून तुमकां अशक्तपणां आयली आसतली, ना जाल्यार पित्त बी चाळवला आसतलें. तुम्ही अशी अलगदपणा करनाका. आमकां जाय पयलीं दोतोरा कडेन वचून बरें बाय, हांव रोखडोच वता. स्टार्ट. मे आय कम इन? कमी किती जालें सुदीप बाब? दोतोर, खूब दीस जाले. म्हाका त्रास जाता. कितें करचें तेंच कळना. परत परत ताण लागता, ताळो सुट्टा, भूकूय खूब लागता आनी हांव मोठोय जाला. सुदीप बाब, कांयच भिनाका, चेक करया तुका. पेशंट बरें आसा तुजें. श्वास घेऊन लांब. पातळ. दोळे दाखव. आंग करूया. जीभ बंद कर. सिस्टर, याची मातशी RBSL चेक करूया. चालेल चालेल. थंय वचून बस हां. डॉक्टर 473 मिलीग्राम पर डेसिलिटर. थँक्यू सिस्टर. सुदीप बाब, तुमची शुगर मातशी हाय दाखयता, तेका लागून तुका एक त्रास जाता. बट यू डोंट वरी, वी विल मॅनेज इट. म्हणल्यार दोतोर, म्हाका डायबिटीस जाला. सुदीप बाब, शुगर लेवल पळोवन तशें दिसता न्ही, बट वी नीड टू कन्फर्म. FBSL म्हळ्यार उपासपोटाचेर आनी RBSL म्हळ्यार जेवल्या उपरांत 2 वरांचेर चेक करया आमी आनीक 8 दिसांनी.
एक एक वेळा जागरण केल्यान चड टेन्शन जाल्यार मनशाची शुगर लेवल हाय दाखयता, तेका आमी टेन्शन शुगर म्हणटात. दॅट इज वाय वी नीड टू कन्फर्म. बरें दोतोर, 8 दिसांनी येता हांव. ह्यो सगळ्यो गुळयो घे, बरें दिता तुका. ह्यो आमच्यो एक एक घेवपाची डेली आनी ह्यो भायल्यो घेवपाच्यो. आनी एक मात सांगता सुधीर भाव, साखरेचें केन्नाच खायनाका. तशें सॉफ्ट ड्रिंक मिठाई केन्नाच खायनाका. मनशाचें रगत कितलें कोडू आसत पण तोंड आनी मन सदांच गोड आसचें. तूं येवपाक शकता. बरें तर. बरें दोतोर, थँक्यू. माया, हे माया. सुधीर कितें जालें? माया, माझी शुगर लेवल हाय जाला 473. म्हाका आतां डायबिटीज जाली कशी दिसता. अरे तो शिवा, हें आनी कितें? हांवें खंयच्या जल्माक पाताक धरले. आतां कितें करूं? कोणाची नजर लागली, कोणाचो दोळो फुटलो. हांवें सांगलेलें तुमकां, हे व्हडलें घर आनी व्हडली गाडी नाका आमकां. आतां घेया, दृश्ट काडची पडली. अगो माया, कितें जालें? रडटा कित्याक गो कशें? तुजो आवाज आयकलो आनी भिलें गो. धांवतूच आयलें तुज्या कडेन. अगो मालती, कितें सांगू तुका? आमचें येसू कोणाच्या तरी दोळ्यान भरलें दिसता. हांकां डायबिटीस जाल्या खंय. आतां आमच्या जिणेन पुराय कोडूपण आयलें. हें पळय माया, बेश्टीच तकली तापून घेवं नाका. डायबिटीस जाला म्हणल्यार सगळेच जग मोडलें अशें न्हय. म्हाकाय बी डायबिटीस आसा. हांव जेन्ना गुरवार आसलें म्हाज्या चल्या टायमार म्हाका डॉक्टरान सांगलें तुका डायबिटीस आसा म्हूण. जेस्टेशनल डायबिटीस अशें म्हणटात ताका. म्हाका डॉक्टरान सांगलें तुवें वेळेर वखद घेवचें पडटलें, रेगुलर एक्सरसाइज करचें पडटलें आनी पथ्य पाळचें पडटलें. त्या तरेन तूं तुजी शुगर लेवल नॉर्मलाक दवरूंक शकता अशें म्हणून डॉक्टरान म्हाका सांगलें. आनी त्याच प्रमाणे हांवें तशें केलें. आज म्हाजी शुगर लेवल नॉर्मलाक आसा. हांव आतां 8 वर्सां जालीं डायबिटीसाचें वखद घेता. चुका नासतना घेता. म्हाका कोणी याद करची पडना कांय ना. म्हाजो चलो 7.5 वर्सांचो आसा. ताका जल्मताच डायबिटीस मेळ्ळा. ताका जुवेनायल डायबिटीस अशें म्हणटात. ताका इन्सुलिन इंजेक्शन मेळटात. हांव कितें करता? ताचें ताण वाडून दवरना तयार, सो दॅट तेणें इंजेक्शन इन्सुलिन घेवन तें जेवण जेवपाक जाय. रोखडेंच जेवपाक जाय, चड वेळ रावपाक जायना. हांवें तें म्हाज्या फॅमिली डॉक्टरा कडेन शिकून घेतलां. इन्सुलिन दिवपाचें हांवूच दितां. म्हाका दोतोरा कडेन वचूं नाका तेका इंजेक्शन दिवपाक. तशेंच हांव म्हज्या चल्याकय 15 वर्सांचेर शिकयतलें तें इंजेक्शन घेवपाक. आतां कितें पयर आमची बुवा हांगा गांवाड्यार एक हेल्दी आसलो. ती नर्स सांगपा लागली ह्या वर्साची डायबिटीसाची थीम कितें? डायबिटीस एंड फॅमिली. म्हणल्यार कळ्ळें तुका? डायबिटीस एंड फॅमिली म्हणल्यार कितें? फॅमिलीनी बी ते डायबिटीस जाल्ले त्या मनशाक मेंटल सपोर्ट दिवपाक जाय. ताका तसोच हें करूं जायना. तुवें तेका मेंटल सपोर्ट दिवन कावन्सिलिंग करून तुवें ताका बरे भशेन ताका जाय तसलें जेवण दिवपाक जाय. तूं जायते घरांक रांदतलें आनी खातलें आनी सुदिराक पळोवपाक लायतलें तशें जावचें ना. समजलें? आनीक एक सांगता, डायबिटीसाची वखदां फुकट मेळटात. सरकार आमचो फुकट दिता. म्हाका आनी म्हज्या चल्याक फुकट डायबिटीसाचें वखद मेळटा. हांव तें प्रत्येक म्हयन्याक सेंटरार बसून कलेक्ट करून हाडटा आनी घरांत दवरता आनी 1 म्हयनो तें वखद वापरता. आतां एक सांगता पळय, म्हाजें एक वळखीचें न्यूट्रिशनिस्ट आसा. ती रावता गो तें मयां काय खंय तरी. तूं वचून ताका मेळूं शकता. तें तुका बरोबर आयडिया दितलें तुजें जेवण सुदिराचें तूं कशें करप, तेल कितलें वापरप, कशें वापरप तें तुका सांगतलें. तें तूं तेका सुदिराक घेवन वचूं नाका. तूं सुद्दां एकटें वचूं शकता ना
आमची शुगर लेवल वाडलेली मेळ्ळा आमकां तुमची मदत जाय हांव सारकें गायड करता तुमकां पूण पयलीं दोतोरान दिल्लीं वखदां तुमकां सारकीं घेवची पडटलीं आयुर्वेदीक होमिओपॅथीक किंवा एलोपॅथीक खंयचीं वखदां घेवंक शकता तुमी हय हांव वखदां सारकी घेतलो पूण तुमी म्हाका हातूंतल्यान वाचयात पयलीं म्हणजे तुमी टेन्शन सामकें पयस करचें पडटलें आनी सामकें शांत मनान वावरचें पडटलें आनी हें करपा खातीर तुमी कावन्सिलींग किंवा मेडिटेशनाची मदत घेवपाक शकतात ओके तुमी सांगला तशेंच करता आनी तुमचें वजनूय खूब आसा तेवूय कमी करचें पडटलें हय हय तांचें वजन कमी करपाचें हांव सगळे प्रयत्न करतलें सकाळीं बेगीन उठप रातीन बेगीन न्हिदप ब्रेकफास्ट जेवण टायमार घेवप पोट रिकामें दवरप ना आनी केन्नाय जर तुमकां साखर कमी जावन घोळ येयली जाल्यार तुवें थोडी साखर तेचे जिबेपणाक दवरप आनी खंयी जर तुमी पयस वता जाल्यार ग्लुकोज किंवा ग्लुकोज पावडर किंवा साखर समोर बरोबर बाळगप एकदम गरजेचें पूण साखर खावप डेंजरस न्ही हें पळयात डायबिटीसा बद्दल होच गैरसमज आसा साखर म्हणजेच ग्लुकोज आनी हो सगळ्यांकूच जाय आनी आमी जें खातात तेची साखर म्हणजे ग्लुकोज जाता आनी इन्सुलिनाच्या मदतीन ती पेशीन म्हणजे सेलान ओडून घेतली वता आनी मागीर आमकां ताकद मेळटा आनी हे साखर मेंटेन करपा खातीर आनी हे आमकां साखर सगळ्यांकूच जाय आनी त्या वेळा खातीर ती घेवंकूच जाय अशें बरें तर आनी तुमच्या सारके बसून काम करपा मनशांक डायबिटीसाचो त्रास चड जाता म्हणून व्यायामाची नितांत गरज आसा एरोबिक्स स्विमींग योगासना वॉकिंग ह्या सारके एक्सरसाइज करप नितांत गरजेचें घाम गाळप सामकें इम्पॉर्टंट आनी सकाळचें वॉकिंग म्हणजे ब्रिस्क वॉकिंग ते एकदम 45 ना तेचो ब्रिस्क वॉकिंग एकदम लाभदायक ठरता फाल्यांच्यान हांव हें सगळें करता सूर्य नमस्कार सुद्दां घालता जेवणा भितर साखर एकदम घेवप ना फास्ट फूड एकदम गोड मिठाई मागीर एक्स्ट्रा कार्बोहायड्रेट असले प्रोडक्ट सामके वर्ज करप आनी डीप फ्रायड वस्तू टाळप हय हय हांव तांच्या जेवणाची पूर्ण काळजी घेतलें तांकां योग्य वेळार योग्य आहार दिवपाची जबाबदारी म्हजी हांव तांकां फायबरयुक्त डायट दितलें फ्रुट्स व्हेजिटेबल होल ग्रेन खूब दिवचे पडटले न्ही हय हय सामकें बरोबर आनी तुमी जर स्मोकिंग करता जाल्यार तें स्मोकिंग तुमकां बंद करचें पडटलें आनी प्रिजर्वेटीव प्रोसेस्ड आनी प्रिजर्वेटीव घातले बाजारांतले पदार्थ एकदम टाळप आनी सारकें रेगुलर शुगर चॅकअप करप आनी जर गुळयांनी तें कंट्रोलान येना जाल्यार इन्सुलीन घेवन तें तुमकां कंट्रोलान हाडचें पडटलें कारण साखर वाडली जाल्यार दोळ्यांचेर हार्टाचेर आनी किडनीचेरूय मार बसता आनी त्याचोय तुमकां चॅकअप करचो पडटलो आनी केन्नाय जर तुमकां घावो जालो जाल्यार तो वेवस्थीत ट्रीट करचो पडटलो आनी कितें विचारपाचें आसा तुमकां तुमी सांगलें आमकां तुमी सगळ्या लक्षांत दवरतले तुमी सांगला तशेंच वागतले देव बरें करूं तुमकां मेळून आमचें टेन्शन खूब कमी जालें हय खरेंच देवूच पावलो आमकां मन हलकें जालें बरें थँक्यू बरें अशे तरेन माया आनी सुधी दोगी जाण खुशाल जावन घरा गेली तांचे मनाचें टेन्शनूय सामकें कमी जालें डायबिटीस जाला म्हणून भिवपाची गरज ना डायबिटीस हे कोणाकूय जावंक येता त्या खातीर वेवस्थीत व्यायाम वेवस्थीत आहार आनी वेवस्थीत जर वखदां घेतली जाल्यार डायबिटीसाचेर आमी कंट्रोल करूंक शकता डायबिटीस म्हणल्यार भिवपाची गरज नासतना आमी डायबिटीसाक टक्कर दिवपाक जाय त्याच भशेन वेवस्थीत आहार घेवन ते डायबिटीस आमी कंट्रोल करूंक हें बरें जालें ना मातशें डायबिटीस जालें की थोड्या जाणांक डिप्रेशन येता त्या खातीर घरांतल्या लोकांनी तांच्या फाटल्यान खंबीरपणान उबें रावपाक जाय तांकां मदतूय दिवपाक जाय आनी आदारूय दिवंक जाय म्हणून भिवन वचपाची गरज ना
आता आमची जीवनशैली आम्ही बदलपाक जाय. टेन्शन कमी करपाक जाय, स्ट्रेसय घेवपाक फावना. तशेंच घरान रांदलेलें जेवण आमी जेवंक जाय. तशें जाल्यारच आमी डायबेटिसा कडेन टक्कर दिवपाक शकतलीं आनी डायबेटीस जावचें न्ही म्हणून प्रयत्नय करूं शकतलीं. आतां आमी सगळ्यांनी मेळून एक हातान हात धरून एक संकल्प